शास्त्र कितें सांगता, माती पासून गणपती, गणपती हो मातयेचोच जावपाक. ह्या चिखलांतल्यान तयार जाला, पार्वतीन हें केल्लें आसा, ताका संजीवनी आराध्य दैवत हें केलें. गव्हर्मेंटान ताजें बॅन घातलां खरें, पूण आज कितें आसा, खंय प्लास्टर पॅरिसाचे गणपती गोंयान येतात अशें आयकूंक येता, कळ्ळें. पूण ताचो म्हजे कडेन कांयच ना, हांव तर हांगा सामको बांदून उरिल्लो आसता, कळ्ळें. आनी हांव ताजेर कांयच चर्चा करूंकय शकना. मातयेच्या आंगान सुद्दां तशेंच गूण आसा. कांय कितें आसा, माती आसा न्ही, थोडी माती धप्प करून घातली काय ना उदकान रोखडी बेरगणा हें घेता, बॉन्टीक पेपर आसा उडून घेता आनी इल्ली इल्ली फुगता आनी पडटा. थोडी माती आसा घसाक करून येता. अशें मातयेच्या, आमच्या गोंयच्या मातयेच्या आंगान सुद्दां तेच गूण आसा. आतां मोल्डींग क्ले रोखडी जाता. आनी म्हाका मानधन मेळटा गव्हर्मेंटीचो म्हणून हांव केन्नाच हें करना, कळ्ळें. I am very proud of Goa government. कलाकार आतां गव्हर्मेंटान समजून ही म्हारगाय लक्षांत घेवन गव्हर्मेंटान ताचो विचार करचो आनी ताणें अवश्य तांकां दिवचें. अकस्मात चट कर म्हणलो जाल्यार आपलो बापूय पेड्ड्यार जालो रे, कितें करया, गणपती वच रे मडगांव आनी 7 गणपती घेवन यो, 2 चित्रशाळा आसा घे आनी यो अशें म्हणून हांवें ताका सांगलें. चट करून बायलेच्या तोंडाचेर कितें जिबेर कितें बसलें म्हूण हांव नको. अकस्मात बायलेन म्हाका चट कर, तूं आमचो गणपती दुसऱ्याले चित्रशाळेन वचून करता, रंगयता आनी हाडटा, विकतो, तोय बी विकतो, पयशे मागीर तेन्ना तागेले 7 गणपती तूं कर दी हांगा, कितें जाता तुका करपाक. म्हाका तें फील जालें. आनी तो 7 गणपती बरें म्हणटा, तूं माती हाड, 2 गोळे ताणें म्हाका माती हाडून दिली आनी त्या तेजे 7 गणपती हांवें केले. थंय म्हगेली चर्चा, लोकांची चर्चा, आरे वामनदाद मेलो मरे, हो गणपती कशें जाले, कोणें केलें, कोणें केलें. गॉड is a great. लोकांच्या आशिर्वादाचे 7 गणपती म्हाका करा, म्हाका करा, पूण 7चे 13 गणपती जाले, 13चे जवळ जवळ 25 गणपती जाले. 250 मुर्तीचेर आज ते आमकां मानधन दितात आनी ते म्हाका मेळटा. ही शाळा आमी आज आतां आसली इथं हे शाळेक जाले 75 इयर्स ओल्ड. तर आमगेले कस्टमर येता आनी परंपराचे लोक गणपती बूक करून वता. आनी 3 शाळा आमची ब्रँच आसा, लोकांक त्रास जाता म्हणून, एक आटके आनी एक रेल्वे स्टेशनार. तर आमी लोकांक त्रास हांगा गर्दी जाता म्हणटकीर लोक थोडे आमचे त्या शाळेन वता.